काल न्ही महिला डे जालो आणि महिला डे कसो आसता न्ही इंटरनॅशनल महिला डे तो म्हणजे वर्ल्डाक तो दीस मनयल्लो दीस। आनी सड्यार कितें करता खबर आहा? सड्यार एका पाटीन ते बॅनर बिनर लायल्या सगळ्या अध्यक्षांची आमदाराची अशें करून बॅनर लायल्या आनी एक न्ही कोणाची तरी डुप्लिकेट कोटी खंयसून तरी हाडल्या, तिकली खंयसून तरी भीक मागल्या आनी लायल्या आनी झेत उलयताली एक फट्टी म्हणून एक कोण तरी आसली आनी एक लोकांचे इंटरनॅशनल जेन्ना बायलांचो दीस आसता बायलांक प्रोत्साहन दिवप आसता, बायलांचें काम बरें कितें जालां तें सांगप आसता, तिका आदर करप आसता। सरकारान खरें म्हणूंक जाय बेटी बचाव हाडलेले, सौभाग्यवती हाडलेले, यशोदा मिनी हाडले, अशे बरे बरे प्रोग्राम बायलांक प्रोत्साहन दिवपाक अशे प्रोग्राम हाडले। पण सड्यार जो प्रोग्राम जालो त्याचो न्ही हांव अक्षरशा निशेध करता। कित्याक तर एक बायलेचो अपमान करपा सारको ही उलयली, एक फट्टी आसलेली ती उलयली, बरें म्हाका तें उलयलें म्हणून असलो कोणाक तिडक येयना। एक तुमकां सांगूंक सोदता हांव, हालींच न्ही आनी हांवें एक व्हिडियो पळयलो, तो सड्या वयलो न्हू, ए भाई 315 316 ह्या रुमान कितें रे भाई तें, ताका 2 दार मरे एकी कडेन वचपाचें बी अशें बी म्हणून कितें एकटो सांगतालो, तें न्ही हांवें आयकलेलें। म्हाका ह्या फट्टीक विचारपाचें आहा, हय गो फट्टी तूं त्या रुमांनी बी आसलेलें काय कितें गो? ते 315 आनी 316 त्या भाई वांगडा तूं आसलेलें आनी हेकाच लागून वास्को पुलीस स्टेशनार जेन्ना जेन्ना तुका आपयता तेन्ना तेन्ना तूं सांगता म्हाजें बॅकबोन दुखता म्हणून, म्हाजें कमरान दुखता म्हणून, थंय रुमान रावन 315 आनी 316 रुमान रावन तुज्या भेणान येयले गो आनी लोकांक उयो जाल्या आनी हे जाल्या आनी पयशा फाटल्यान वयता म्हणून तूं पयशा फाटल्यान 315 आनी 316 गेले मगो फटी। हांव पयशे खाता, हे तुज्या पोटान इतले जळ म्हाका कांय म्हणपाचें ना। म्हाका वयल्यान बरें दिसलें कोणें तरी म्हाजो गेटअप करप आनी दाखोवप, कोणाच्या नशिबान ना हें गेटअप दाखोवप। हे व्हडले व्हडले रथी महारथी पयलीं जे जावन गेलो तेंचो गेटअप दाखयल्लो वयता आनी म्हाजो गेटअप दाखयलो वालोर तुका, हांव तुका कांय म्हणना। पण म्हाका एक सांग, हांव पयशे खाता म्हणून तुका इतलो जो जाळ पडटा पळय, पात्रांव म्हाका पयशे दिता म्हणून, आगो म्हाका पात्रांव तेच म्हणटालो तुका खंय मुगो हांगा बॉम्बे तो हांगा खंय तें ग्रँड रोड म्हणून कितें आसा पळय आमकां नांव येना, आनी पुना एक बाजार आसा, मिरज एक बाजार आहा, त्या बाजारान खंय तुका बसयला त्या पात्रांवान आनी तो पात्रांव तुका थंय बाजारान बसोन मुगो पयशे घेता आनी तो म्हाका दिता। म्हाका खबरूच नासलेलें हे तुजीच कमाई गो, तुका बाजारान बसयला आनी तुका तुज्या कमाईचेर तुज्या शरिराच्या कमाईचेर पयशे तो पात्रांव घेता आनी तो म्हाका दिता। कशें कळ्ळें गो बाय तुका ते म्हाका पयशे पावता म्हणून? जावं तुज्या कश्टाचे पयशे तुज्या शरिराचे जे पयशे म्हाका पावता, धन्यवाद धन्य तुजें। तूं म्हाका सांग, आतां तूं अशें व्हिडियो खेळटा म्हणटा आनी कितें म्हणटा, हेंच करा गो तुमी। तुमकां एक 2 साडी मेळ्ळेशी, तुमकां एक कितें मेळ्ळेशी, तांकां चाटूंक तुमी भोंवता, तारान मुगो तशें कांय करूंक ना। आनी असले पात्रांव बित्रांव पळय तूं कोण पात्रांवा वांगडा खंय खंय भोंवताले पळय पयलीं गू खाताले, आतां तो म्हाजो खायनाका, म्हाजो अजिबात खायना। म्हाज्या मुगो संडासाची टाकी मुगो ह्या दिसांनी हांवें उक्ती केल्या, तरी हांव म्हणटा गू भितरलो कमी जालो कसो, ते तूंच खाता म्हणून आतां कळ्ळें म्हाका, म्हाजोच गू खावपाक येयले गो। अशी कुत्री खूब जाली, कुत्री अशी खूब जाली गू खावपाची। आतां तूं एक फट्टी मेळ्ळ्या म्हाका, एका तेका उलो मारून पळय गू खाता पळय ते, आनी म्हूण तूं झेत मारता पळय म्हाजी कोटी, म्हाजो गेटअप करून पळय बायलांच्या दिसा इंटरनॅशनल दिसाक पळय तुवें हें केलां पळय न्हू, बरी गजाल। हांव तुजो निशेध करतां आनी ह्यान फुडें बी तुजो हांव निशेधूच करतलें। असले पळय कितें करता न्हू मातशें मुगो चिंतून कर। आनी वुमन्स डे करता न्हू, आपले हे पळय आसा न्हू कोण तरी सांगता म्हणून उलयनाका, हांव करता गोंयकारांक लागून, गोंयांक लागून। तूं फट्टी खंयची ती म्हाका खबर ना, तूं फट्टी खंयची ती खबर ना म्हाका। आनी उयो बायलांक पडटा पळय, बायलांक उयो पडटलेच आनी आजुनूय म्हाका उयो आहा। तूं कितें करूंक शकता? काडटा म्हाजो उयो? कित्याक तुका व्हरोन बाजारान बसयला न्हू गो आनी ते पयशे येता न्हू आमकां, तो पयसो येता
आनी कामगारांक पळय हांवें दवरल्या तेतून तुका एक हांव अशें आतां तुज्या आतां शरिरासून हांव पयशे घेता, तुज्या आतां हांव शरिरासून पयशे घेता, कित्याक तुका खंय तरी पात्रांवान बाजारान बसयला दिसता आनी तो तुज्या शरिराचो पयसो तो म्हाका धाडटा. म्हणजे कळ्ळें तुका न्हू हांव कितें म्हणूंक सोदता तें. म्हाजें मुगो तोंड उगडूं नाका. हय गो, बार्रांनी बसून तुमचे व्हिडियो कॉलिंग करतात मुगो तुमकां ड्रायव्हर बिवर, कितें दाखय बिखय म्हणटात मुगो. लज दिसना गो तो व्हिडियो पावला म्हाजे कडेन. कोण तरी म्हाजोय मनीस एक थंयसर बसलोलो आनी तुमचे जान दाखय मगो, जान दाखय मगो टायट जाल्या उपरांत उलयतालो पळय तोय व्हिडियो पावला म्हाजे कडेन. तुजें तोंड तुमची पळय ती तुवें आतां नांवां बिवां घेतलीं आनी तुजो कोणाचो चेडो कितें चेडो आनी कोण कितें करतालो तें सगळें पावलां म्हाजे कडेन. तसलें मुगो उलोवन खंय तरी आपूण कितें कर्मां करप आनी लोकांक उलोवप तें उलयनाकात. कळ्ळें न्हू. म्हाकाय खूब उलोवंक येता, म्हाकाय खूब उलयता. हांव येयलां लोकांचें काम करपाक. तुमच्या सारकें हेजे तेजे तासूंक येवंक ना, तासूंक येवंक ना हांव. कळ्ळें न्हू. आनी जेणें तुका कुत्रे तुका पळय चपाती घातल्या आनी तुका भोकूंक लायल्या पळय तेकाय हांव सांगूंक सोदतां. म्हाज्या शेपडेर मरे पांय दवरनाका. तो म्हाजो दाम बाबा आहा पळय न्हू तो काबार केल्या शिवाय रावचो ना. ताका आनी एक सांगता गो, कितें जाणा तूं पळय नांवां घेतलीं कोणा कोणाची तांकां हांव सांगूंक सोदतां तुमची प्रत्येकाची एक एक स्टोरी आहा मुगो. प्रत्येकाची तुमची एक एक स्टोरी आसा. ड्रायव्हरा वांगडा वयतात, घोवान मागीर खंय तरी धरले, मागीर तें कितें जालें, झगडी जाली, कितें जालें म्हाका न्ही सांगपा जाय. बार्रांनी बसून तुमचें अशें अशें करून तें आसा, ही आसा, घोवान खंय धरलेले बी तें. आनी म्हाज्या उयांची स्टोरी काडटा गो. उयो बियो कितें स्टोरी गो. लज नासलेली तुमी, तुमकां मुगो लज नासलेली तुमी स्टोरी काडीत भोंवता. हांव मुगो गोंयांक लागून काम करता, गोंयांक लागून. तुमी जितलें म्हाजें कितें तरी नाका जाल्लें सांगीत रावता पळय तितलें मुगो कोण ना कोण येवन तुमचें म्हाका कितें ना कितें व्हिडियो सकट दिता. पूण हांवें तें घालूंक ना. कित्याक जाणा मुगो पुरो चल. हें उयो जालें म्हणून सांगता. तुका वाड्या वरसून भायर मारला तें पळय मुगो. खंय भोंवता तें पळय जगार लोकांचे उयो जाल्या म्हणून सांगोंक भोंवता. तुमी पिगमी मुगो 5-5 हजाराची, 5-5 हजाराची पिगमी मुगो. पयलीं एकट्याक खावन जालें, आतां दुसऱ्याक खातात तुमी. पिगमी तुमी 5-5 हजाराची.